पालिका वेंचणुको आमकां पक्ष पावंड्यार चलता, पक्ष पावंड्यार नासल्यारूय चलता. आमी तयार आसात. ज्या तरेन झेडपी वेंचणुको जाल्यात, त्या तरेन भाजपाक पालिका वेंचणुकेक बरें मार्जीन मेळटलें म्हण पंचायत मंत्री मॉविन गुदिन्हो उलयला. आरडीएक्स गोवा खातीर चिखलेच्यान प्रसाद नायक. आमी तयार आसा as a party. I am talking as a party man. आमकां ऑन पार्टी बेजीसूय चलता, नॉन पार्टी बेजीसूय चलता. One thing is very clear, जशें जिला जाला, we will sweep the election. Even party basis जायना म्हूण तूं आतां तूं whether you associated with me or with somebody else, it is well known. गोंयान सगळे सगळे वळखता. सो अमक्याचो मनीस हो जिखलो काय हारलो, बीजेपी हारली काय जिखली, आनी बीजेपी गट प्रमाणान व्हडले मार्जिनान जिखपाची आसा. एडवान्स हांव सांगता, सगल्या मुन्सिपालिटीनी हो वेव कसो आसा, हो डेवलपमेंटल वेव. विकास केल्लो आसा, लोकांची कामां केल्ली आसा. पेंडमीक टायमा दोकून लोकां ना विसरता काम चालू उरलेलें, काम चालू आमी दवरलेलें. ओली आमी एकामेका मेळनासलेले. इवन आतां मेळपा डिफिकल्ट. म्हणजे आतां हांव मास्क घालूना, म्हाकाय क्वेश्चन करतले, तुवें मास्क कशें काडलें? सो दोनूय वटान आमी पळोवचें पडटा. ताका लागून in spite of all this एक लक्षान दवरपा जाय, बीजेपी सरकारान खुबूच काम केल्लें आसा आनी आनी हे कामाचो जोर आनी आनी जोर चडटलो आतां. Not because we are on the eve of election or election year. हें एक प्रिंसिपल कशें, धोरण कशें जावन गेल्लें आसा. बीजेपीचें काम करपाची पद्दत जाल्ली आसा. खेड्यांनी आसूं दी, अर्बन एरिया आसूं दी, आख्खे गोंयान आसूं दी, व्हडले प्रोजेक्ट आसूं दी, ल्हान प्रोजेक्ट आसूं दी, लोकांच्यो स्कीम आसूं दी, बीजेपी दीत गेला लोकांक.